आणि कितली वर्सां आमचे गोंयचे तरणाटे कामा खातीर गोंया भायर धांवतले? आणि कितली वर्सां आमच्या तरणाट्यांक तांच्या पात्रते प्रमाण हांगा संधी मेळच्यो ना? आणि कितली वर्सां जाणटे आवय बापूय आपल्या भुरग्यां कडच्यान पयस एकटेच रावतले? गोंय संपन्न सांस्कृतिक राज्य, सोबीत सुंदर माणकुले आमच्या गोंयांत वेगवेगळ्या संस्कृतीचो संगम दिश्टी पडटा. फाटली कितलीशीच वर्सां राज्यांत मायनिंग, पर्यटन, फार्मा कंपनी सारखे उद्योग चल्ल्यात. पारंपारीक उद्देगाचेर गोंयची अर्थव्यवस्था चलता. आता हे आनी कितलो तेंप चलतले? काळ बदलता तशें आमकांय बदलचेच पडटले. नव्यो वाटो आनी संधी आमकांच सोदच्यो पडटल्यो. आता वेळ आयला ग्रीन इंडस्ट्री आनी गिन्यानाचेर आधारित अर्थव्यवस्था तयार करून ती वाडोवपाचो. आता वेळ आयला आवय बापूय आनी भाव भयणीची सपनां साकार करपाचो. तांकां गोंयांतल्या गोंयांत रोजगाराच्यो संधी दिवपाचो आनी गोंयच्या भायर कामाक आशिल्ल्या तरणाट्यांक परतून गोंयांत हाडपाचो. आमकां अशी अर्थव्यवस्था तयार करूंक जाय जी राज्याक बळिश्ट आनी सशक्त करतली, जी राज्यांच्या लोकांचो स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग वाडयतली, गोंयकारांच्या हातात आपल्या कश्टाचो भरपूर पयसो घोळयतली. मानादीक मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर आनी मानादीक IT मंत्री रोहन खंवटे हांच्या फुडारपणा खाला गोंय राज्याची उदरगत करपाची तयारी चल्ल्या. मात हें करतना आमच्या सुपुल्ल्या गोंयचें सांस्कृतीक वेगळेपण आनी सोबीत पर्यावरण सांबाळूनच आमी फुडें वतात. राज्याची फुडारांत जावपी व्हडल्या उदरगतीची झलक सध्या राज्यभर सुरू आशिल्ल्या उदरगतीच्या कामांतल्यान दिसता. पंचायत घरां, सभाघरां, नवी इस्पितळां, उदकाची पुरवण, रुंद रस्ते, महामार्गाचे बांदकाम, नवे पूल, गांवागांवांत पाविल्ली उदरगत म्हळ्यार फुडें येवपी सकारात्मक बदलाची चिन्हांच. ट्रान्सफॉर्मेशन थ्रू टेक्नॉलॉजी एंड टुरिझम होच गोंय सरकाराचो मंत्र. मात ही उदरगत पर्यावरणाक मार बसनासतना आसतली हाची काळजी सरकारान घेतल्या. ह्या धोरणा प्रमाण काम करतना प्रदूषण जावचे ना अशे उद्देग गोंयांत हाडपा खातीर सरकार काम करता. हाका लागून राज्याची अर्थव्यवस्था मजबूत जातलीच. हेच परी सगळ्यात महत्वाचे म्हळ्यार आमच्या तरणाट्यांक रोजगाराच्यो खूप बऱ्यो संधी मेळटल्यो. आमचे तरणाटे स्वरोजगारा वाटेन वतले. दुसऱ्यांची नोकरी करचे बदला ते स्वताचेच मालक जातले आनी धंद्यातय येतले. आमचे गोंय पुराय संवसारांत फामाद आसा. पर्यटना खातीर, नैसर्गिक सौंदर्या खातीर, हांगाच्या शुद्ध हवे खातीर, निर्मळ उदका खातीर आनी गोंयकारांच्या आपलेपणा खातीर. गोंयांतल्या पर्यटन वेवसायाक पूरक असो उद्देग म्हळ्यार IT उद्देग आनी ITक पूरक थारपी उद्देग म्हळ्यार पर्यटन. पर्यटन आनी IT हे दोनूय उद्देग एकमेकाक पूरक आशिल्ल्यान ते गोंया खातीर योग्यच आसात. पुराय संवसारात IT उद्देग प्रदूषण मुक्त म्हण सिद्ध जाला आनी होच उद्देग गोंयची वळख राखून दवरतना गोंयची उदरगतय करतलो असो हो IT उद्देग गोंयांत हाडपा खातीर सरकार फुडें सरला. आयज पुराय संवसार नॉलेज इकॉनॉमीचे वाटेन वता. गोंयकार मुळातच हुशार. तांची हुशारी वाडोवपाक, तांच्या टॅलंटाक योग्य वाट दाखोवपाक आनी तांकां जाय तें शिक्षण दिवपाक गोंयांत कितल्योश्योच शिक्षण संस्था आसात. जशे की IIT, NIT, BITS पिलानी, गोवा इंजिनियरिंग कॉलेज, गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंट, खाजगी कॉलेजी, सरकारी पॉलिटेक्निक, ITIs ह्या शिक्षण संस्थांतल्यान गोंयकार तरणाट्यांक उत्तम शिक्षण मेळटा. शिकून जाल्या उपरांत आमचे तरणाटे गोंयांत नोकऱ्यो सोदतात. तांच्या शिक्षणीक पात्रतायेक योग्य अश्यो नोकऱ्यो तांकां गोंया भायर मेळटात. त्या खातीर ह्या टेक्नॉलॉजी पार्क प्रकल्पांत
अशे तरेच्यो IT कंपनी येतल्यो ज्यो गोंयकारांच्या शिक्षणाक तांच्या पात्रतायेक योग्य आसतल्यो। ह्या प्रकल्पाक लागून आमचे गोंयचे तरणाटे आपल्या घरांत गांवांत रावन तांच्या आवडीच्यो नोकऱ्यो करपाक शकतले। तशें पळोवपाक गेल्यार आमच्या ल्हानशा गोंयांत टॅलंट कमी ना। सगळ्या मळार गोंयकारांनी आपली वेगळीच वळख तयार केल्या। गोंयकारांच्या ह्याच बुद्धिमत्तेक उर्बा दिवन तांकां प्रोत्साहन दिवन ताचो गोंया खातीर फायदो करून घेवपाचो हो वेळ आयला। फुडले पिळगे खातीर जायत्यो संधी तयार करपाची जापसालदारकी आयज आमची आसा। ही जापसालदारकी फक्त सरकाराची न्हय तर दर एका गोंयकाराची आसा आनी ह्या प्रकल्पातच ह्यो संधी मेळपाक शकतात। त्या खातीर ह्या टेक्नॉलॉजी पार्क प्रकल्पात गोंयकारांचेच हित आसा। आमचे पर्यावरण सांबाळून दवरपाक आणि राज्यांत गिन्यानाचेर आधारित अर्थव्यवस्था हाडून सस्टेनेबल इकोसिस्टम तयार करपा खातीर सरकार संवेदनशील आसा। गोंयची सर्वांगीण उदरगत करपाक मानादीक मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांच्या फुडारपणा खाला सरकार फुडें सरला। IT उद्देगाक लागून हेर राज्यांच्या अर्थव्यवस्थेत जलद उदरगत जाल्या। अशीच उदरगत गोंयाची करपाचो सरकाराचो यत्न आसा। गोंयांत IT कित्याक? IT उद्देग हो गिन्यानाचेर आधारित उद्देग। ह्या उद्देगान देशातल्या हेर राज्यांत जिणेचो दर्जो आनी जिणेशैली वाडयल्या। हो एकच असो नॉन पॉल्युटिंग उद्देग जातून ग्रॅज्युएट जाल्ल्या तरणाट्यांक रोजगार दिवपाची आनी थळाव्याक अप्रत्यक्ष म्हळ्यारच नॉन टेक्निकल रोजगार दिवपाची तांक आसा। हांगाच्या लोकांक आमच्या गोंयकारांक व्यवसायाच्यो संधी आनी रोजगारय मेळटलो। हाका लागून हांगाच्या लोकांचे स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग वाडटले। भारतातल्या हेर IT एनेबल्ड राज्यांतल्यान हे सिद्ध जालां। ह्या उद्देगात आमच्या तरणाट्याक उदरगतीच्यो संधी मेळटल्योच, तेच परी गरजेच्यो हेर गजाली तयार करपाक लागून गोंयकारांक स्वरोजगाराच्यो संधी मेळटल्यो। फाटल्या दशकात ज्या शारांत IT उद्देग स्थापन जाल्यात त्या शारांत बरे स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग, अर्थव्यवस्थेत घोळपी पैसो आनी हाका लागून बरी लायफस्टायल, शिक्षण, भलायकी आनी सॅनिटेशन मेळ्ळां। गोंयचे IT धोरण आनी स्कीम जाहीर जाल्ल्यान संवसारांतल्यो नामनेच्यो मल्टीनॅशनल कंपन्यो जशे की विस्टियॉन, ट्रान्सवर्स, वॉवसॉफ्ट, टेंजन्शिया ह्यो गोंयांत स्थापन जाल्यात। तातूंतले एक उदाहरण म्हळ्यार $250 बिलियन टर्नओव्हर आशिल्ली अमेरिकेची नामनेची मल्टीनॅशनल कंपनी विस्टियॉन। ही कंपनी जी BMW, मर्सिडीज आणि ऑडी सारख्या कंपन्या बरोबर वावर करता ती आमच्या गोंयकार फ्रेशरांक खूप बरो पगारय दिता। विस्टियॉनान सुरवातेक 30 जाणां घेवन काम सुरू केलां। तातूंतले 70% तरणाटे गोंयचेच आसात। ती जेन्ना आपलो स्टाफ 30 वयल्यान 300 करतली तेन्ना तांकां आनीक चड जागो जाय पडटलो। ह्या कंपन्याक पळोवन आनीकय IT कंपनी आनी IT स्टार्टअप्स गोंयांत येवपाक लागल्यात। आयज वेळ आयला ह्या कंपन्याक एका जाग्यार हाडपाचो। जितल्यो बऱ्यो कंपन्यो गोंयांत येतल्यो तितल्यो चड संधी बऱ्या नोकरेच्यो गोंयकारांक मेळटल्यो। गोंय सरकारान आता चिमलात आनी परवरे टेक्नॉलॉजी पार्क स्थापन करपाची तयारी केल्या जंय आमच्या राज्याच्या अर्थव्यवस्थेक घटसाण दिवपाक उदरगत जाता। चिंबल गांवच्या ह्या पठाराचेर ह्या आदींच बरोच विकास जाला। हांगा मॉल, 5 स्टार आनी बजेट हॉटेलां, रेसिडेन्शियल कॉम्प्लेक्स आयल्यात। रस्ते रुंद आसात। ह्याच खातीर हो पठार IT उद्देगाक जाय तसो आसा। चिंबल गांवच्या पठाराचेर टेक्नॉलॉजी पार्का खातीर सरकारान 2015 वर्सा सावन काम करपाक सुरवात केली। 2015 वर्सा टेक्नॉलॉजी पार्क बांदपा खातीर भलायकी खात्या कडल्यान जमीन ताब्यात घेतली। सगळे पेपरवर्कय केलें। सल्लागाराची नियुक्ती करपा खातीर निर्णय लेगीत जालो। 2017 वर्सा हे सरकार आयल्या उपरांत टेक्नॉलॉजी पार्क स्थापन करचे आदीं योग्य धोरण तयार करप, येवजण्यो तयार करप,
बऱ्या उद्देगांक गोंयांत आपोवपा खातीर जाय तशी सुवात तयार करपाचें थारलें. 2015 वर्सा सुरू जाल्लो हो प्रकल्प तसो बरोच फुडें पाविल्लो, मात सरकारान ताचेर परत पुराय विचार केलो. त्या खातीर हो प्रकल्प 2 भागात विभागलो. योग्य सल्लागाराची मजत घेवन प्रकल्पात बदल केलो. पुराय संवसारात उण्यांत उणे 150 ते 200 एकर जमिनीचेर IT पार्क प्रकल्प उबारतात. पूण गोंयची भूगोलीक परिस्थिती लक्षांत घेवन गोंय सरकारान धाकट्यो IT पार्क्सांची रचना केल्या. चिंबला आनी पर्वरी IT पार्क्स येतले. ह्या टेक्नॉलॉजी पार्का खातीर घेतिल्ली जमीन सरकार फक्त IT आनी IT संबंधित उद्देगा खातीरच वापरतले. आदल्या धोरणा प्रमाण हो प्रकल्प 4.5 लाख जमिनीचेर पब्लिक प्रायव्हेट पार्टनरशिप तत्वाचेर जावपाचो आशिल्लो, मात ह्या प्रकल्पात पुराय बदल करून आता फक्त 10 ते 12 एकर जमिनीचेर चिंबल टेक्नॉलॉजी पार्काचे फक्त 3 ब्लॉक्स असतले. ह्या प्रकल्पाक लागून 7,000 वयर थळाव्या लोकांक 10 वर्सां कालावधीन रोजगार मेळटलो. चिंबल गावांतल्या लोकांक अपग्रेड आनी एम्पावर करपाचो उद्देश दवरून नियोजन केल्ल्या टेक्नॉलॉजी पार्काचे आर्किटेक्चर गोंयच्या वातावरणाक योग्यच आसतलें. चिंबल गावांतल्या उदक आनी विजेच्या स्रोताक हात लावचे ना. ह्या प्रकल्पा खातीर वेगळी ओव्हरहेड टाकी बांदतले. तशेंच जाय तितली वीज मेळची ह्या खातीर प्रकल्पाचे सुवातेर स्वतंत्र इलेक्ट्रिसिटी ट्रान्सफॉर्मरूय बसयतले. ह्या प्रकल्पा खातीर गरजेच्यो सगळ्यो सुविधा नव्यान उबारतले आनी ह्या नव्या सुविधांचो गावाक व्हडा प्रमाणात फायदो जातलो. ह्या प्रकल्पा खातीर सस्टेनेबल बांदकामय जातले. ह्यो इमारती ग्रीन इमारती आसतल्यो. ह्या प्रकल्पात रेन वॉटर हार्वेस्टिंगय करतले. ह्या टेक्नॉलॉजी पार्काच्या बांदकामाचे नियोजन करतना पर्यावरणाच्या संरक्षणाची पुराय काळजी घेतल्या. पर्यावरणाक आनी हांगाच्या निसर्गीक स्रोतांक कसलोच मार बसचो ना हाची काळजी प्रकल्पाच्या नियोजना सावनच घेतल्या. नियोजित टेक्नॉलॉजी पार्का कडल्यान हांगाचे तळे सुमार 400 मीटर पयस आसा. हाका लागून हे तळे आनी हांगाचे पर्यावरण आसा तशेंच उरतलें. चिंबलांतल्या टेक्नॉलॉजी पार्कांत स्किल डेव्हलपमेंट ट्रेनिंग आनी अपग्रेडेशन प्रोग्राम्स उपलब्ध करतले, जाका लागून तरणाटे, शाळेंत वचपी भुरगीं, बायलां आनी जाणटे एम्पावर जातले. SC आनी ST समुदायाची उदरगत करपाक खासा भर आसतलो. ह्या वावराक लागून थळावे तरणाटे उद्देगा खातीर रोजगारक्षम जातले. हाका लागून दर एका व्यक्तीच्या हातांत आपल्या कष्टाचो पैसो येतलो. उदरगती खातीर चिंबला पंचायतीक जाय ती सगळी मजत सरकार दितले. साधन सुविधा उबारपाकय पंचायतीक पुराय मजत आसतली. ट्रान्सपोर्ट व्यवसाय, हॉटेलां आनी दुकानां सुरू जातलीं. स्वरोजगाराक उर्बा मेळटली. तशेंच हाऊसकीपिंग आनी अन्नाची मागणी आसतली, जाका लागून हांगाच्या लोकांक रोजगार मेळटलो. हाका लागून गांवच्या लोकांक व्यवसायाच्यो आनीकय जायत्यो संधी मेळटल्यो. चिंबलांतल्या टेक्नॉलॉजी पार्का भायर पर्वरे टेक्नॉलॉजी पार्क विकसीत करपाचो सरकाराचो विचार आसा. ह्या पार्काची उदरगत आधुनीक पद्धतीन करतले. ह्या पार्काच्या बांदकामा खातीर सुमार 3 एकर जमीन लागतली. पर्वरेंतल्या ह्या उदरगतीक लागून सुमार 2,500 वयर रोजगार निर्मिती जातली. दोनूय IT पार्क्सांची उदरगत ही अनुदानाचेर आधारित आसतली. प्रोजेक्ट सस्टेनेबल एनर्जी तत्वाचेर डिझायन केला. लीड रेटेड मास्टर प्लॅन डिझायना खातीर हांगा उर्जेचो उणो वापर जातलो. ह्या उदरगती खातीर इनपूट पॉवराची मागणी उणी करपाक सोलर पॉवर इंटग्रेटेड टेक्नॉलॉजी सिस्टमचे नियोजन केला. चिंबला आनी पर्वरे गावाची उदरगत करप आनी पुराय गोंयभर IT उदरगत पावोवप आनी पर्यटना खातीर फामाद गोंयाक नॉलेज बेस्ड इकॉनॉमी करप हो सरकाराचो उद्देश आसा. म्हणूनच अपलिफ्ट आनी अपग्रेड करपाक शकपी बदलाक येवकार दिवया. गोंयाक उदरगतीच्या दिशेन व्हरया. गोंयचो नवो इतिहास बरोवया.
प्रत्येक गोंयकाराची सपना साकार करूया। दर एका आवय बापायचे स्वप्न पुराय करूया। आपल्या भुरग्या वांगडा रावपाचे तांचे स्वप्न, भुरग्यांची नोकरी व्यवसायात भरभराट जाल्ली पळोवपाचे स्वप्न, पुराय कुटुंबा वांगडा सुखा समाधानान रावपाचे स्वप्न गोंयांतच पुराय करूया। पर्यावरणाक मार बसचो ना अशी उदरगत करूया। हुशार, समृद्ध आणि संपन्न गोंया खातीर एकठांय येवया।